विदेशी पर्यटक दर्यावेळेचे आनंद घेवचे सांडून दर्यादेगेर आपले बेकायदेशीर धंदे करतना दिश्टी पडटात। हाका लागून थळाव्या लोकांचो धंदो लुकसाणींत येता। देखून दर्यादेगांनी जावपी हे बेकायदेशीर धंदे पर्यटन मंत्र्यान बंद करचे अशी मागणी मांद्रेचो आमदार अजित आरोलकारान केला। बिरेस्तारा हरमल दर्यांत अचकीत भेट दिल्या उपरांत तो उलयतालो। हरमल दर्याचेर खुबशे बेकायदेशीर धंदे विदेशी पर्यटक करतात अश्यो कागाळी कांय थळाव्या लोकांनी केल्ले ते प्रमाण ही पळोवणी केल्या अशें तांणी सांगलें। एक महिलेन आमच्या स्थानिक महिला हांगासर वेवसाय आपलो करता आनी पोट भरता, तिणी येवन कंप्लेंट केली की हांगा एंटायर बीच फॉरेनर्स बसतात आनी धंदो करतात, वेव्हार करतात। मुद्दाम इन्स्पेक्शनाक आयज हांगासर मुद्दाम पर्सनली एकटो येयलो ना जाल्यार हांगा खरेंच दुखदायक हांगासर परिस्थिती आहा की हांगासर जे एंटायर जे बसल्यात ते सगळे फॉरेनर, कोण डच म्हणटात, कोण इंग्लंडचे म्हणटात, कोण रशियन म्हणटात आनी सगळे जाण बाकीचो वेवसाय करता ते करता। पूण वायट दिसता की हांगासर स्नॅक्स जे सँडविचीस, बर्गर्स हे सगळे घेवन रेवेन बसतात आनी अनहायजेनिकली विकतात आनी तेका लागून इमिजिएटली आतां ऑफिसरांकूय सांगलां एक्शन घेवची म्हणून। पूण म्हाका दिसता हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन कंटिन्युअसली घेवची आनी ऑनरेबल आमचे टुरिझम मिनिस्टराक आतांच कळयलां की हांगासर जाता तितक्या बेगीन हांगासर एक्शन घेवची आनी हे जाता हे इलिगल एक्टिविटीज जाता जे फॉरेनर्स हांगा आमी सदांच म्हणटात की फॉरेनर्स हे आनी आमचे गेस्ट म्हणून, पूण म्हाका दिसता हांगा फॉरेनर्स धंदो करपाक येतात आनी धंदो ह्यो करतना आमच्या स्थानिकांचेर अन्याय जाता आनी स्थानिकाचो धंदो वयता। सो तेका लागून धन्यवाद म्हणटा आमच्या टुरिझम मिनिस्टर, त्यांनी बेगीनच तेणी एक्शनूय घेता म्हटलां आनी हांगाचे लोकल पुलीस आहा ते एक्शन घेवपाक इमिजिएटली भायर सरलेले आहा।